फोंडा पालिकेची नगराध्यक्ष राधिका नायक धेंपो कॉलेजीची प्रिन्सिपल ती दोनूय कडल्यान पगार घेता असो आरोप आरटीआय कार्यकर्तो सुदीप तांबणकारान केला। सरकारी ग्रांट मेळटा म्हणून धेंपो वेवस्थापनान सरकारा कडल्यान पगार वा मानधन घेवची ना हे अटीर तिका वेंचणूक लडोवंक मान्यताय दिल्ली, पूण राधिका नायक सरकारा कडल्यान पगार घेता अशी माहिती मेळ्ळ्या अशें सुदीप म्हणटा। सरकारी तिजोरेक लुकसाण केल्ल्यान राधिका नायका आड दक्षता खात्या कडेन तांबणकारान कागाळ केल्या। दक्षता खात्या कडेन राधिका नायक हेच्या अंडर डॉक्टर राधिका नायक जे पळय आसा प्रिन्सिपल गव्हर्मेंट ग्रांट पळय जे दिता धेंपे कॉलेजीक, ती धेंपो चॅरिटीज ट्रस्टाची पळय जी कॉलेज आसा तिका गव्हर्मेंट ग्रांट येता तेन्ना ह्या कॉलेजीची प्रिन्सिपल म्हणून रावन परत फोंडा म्युनिसिपालिटीची चेअरपर्सन म्हणून थंयसरूय काम करता तेन्ना हितून जे पळय स्टेट एक्चेकराक पळय लॉस जाता, फॉर्जरी पळय जी जाल्या, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, कॉमन इंटेंशन आनी लॉस टू स्टेट एक्चेकर, एप्रोप्रिएट सेक्शना प्रमाणे इमिजिएटली FIR रजिस्टर करची आनी तिचेर एक्शन घेवची अशी आमी मागणी केल्लेली आसा। हितून जे पळय पयशे लुटले वयता आनी हेका खंय तरी राजकीय आशिर्वाद आसा। आयज मनोहर पर्रीकर गोंय राज्याचो शिक्षण मंत्री आसतना शिक्षण मंत्री ह्या नात्यान खंय तरी हे प्रकार उगड्या दोळ्यांनी पळयता आनी सरकाराच्या तिजोरेची पळय कशा तरेन लूट चल्लेली आसा। आयज सामान्य लोकांक दिवपाक लागून ह्या सरकारा कडेन कांयच ना। हे सरकार भिकारी अवस्थेंत जाल्लेलें आसा। भिकाऱ्याची परिस्थिती ह्या सरकाराचेर येयल्ली आसा। लोकांक दिवपाक जर पळय कितें दिवपाक जाय थंयसर, पुणून अशा तरेन पळय जे कोण लूट चलयल्ली आसा तांकां खंय तरी सरकारा कडसून ह्या आशिर्वाद दिले वयता। वास्कोच्या कांय नुस्तेकारांनी आनी विद्यार्थ्यांनी शेनवारा वास्को पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चो व्हेलो। 3 दिसां पयलीं जुजे रॉकी रॉड्रिगीजाचेर जीव घेवपी हल्लो जाल्लो। हल्लो करप्यांक अजूनय अटक जावंक ना म्हणून तिडकल्ल्या लोकांनी पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चो व्हरून आरोपींक बेगोबेग अटक करपाची मागणी केली। शेनवारा कांय नुस्तेकारांनी आनी विद्यार्थ्यांनी वास्को पुलीस स्टेशनार वचून जुजे आनी रॉकीचेर हल्लो करप्यांक अटक करपाची मागणी केली। वास्कोच्या जुजे रॉड्रिगीज आनी रॉकी रॉड्रिगीजाचेर 3 दिसां पयलीं जीव घेणो हल्लो जाल्लो। जुजेचेर उपचार करून ताका डिस्चार्ज दिला, जाल्यार रॉकी GMCत एडमीट आसा। 4 हल्लो करप्यां आड जुजेन कागाळ केल्ली, पूण तांकां अजून अटक जावंक ना म्हूण लोक बेजारल्यात। हांव फकत येयला, हांव येवपाक नासलो पूण येयला मुगे भावा लागून तो आयज हॉस्पिटलांत न्हिदलो आहा। हांव तेका लागून येयला, आयज पासून तेणें तांकां कांय कोणाक हें केलो ना, धरलो ना मुगे, तेका लागून हांव येयली का। कितें जालें, एक ऑफेन्स रजिस्टर्ड जाल्लो आसा, अटेम्प्ट टू मर्डर अगेन्स्ट ग्राशियस, मागीर गणेश, मागीर तुजो मुबारक आनी भास्कर म्हणून ह्या भुरग्यांनी दोगा जाण भावांक मारलो। एकलो सिरियस आहा आनी ही इज एडमिटेड इन टू GMC। सो ऑड एश्युरन्स कितें डिस्कशन जालां आनी कितें म्हणटा ते हांगा येयल्लो की ताका आजून पासून कित्याक अरेस्ट करना। आमी सांगलें ऑलरेडी पुलीस हॅव बीन मूव, दे आर नॉट दे इन द रेसिडेंस। आतां पुलीस टीम धाडलेली आहा, तांकां ही मेळत आसा ते अरेस्ट करपाक। 4 जाण बाराबरी आहात कितें। आतां पुलीस सगळे गेल्ले व्हेरीफाय करतात, कॉल डिटेल हे ते सगळे काडून चालू आहा। इन द कोर्स ऑफ 4-5 days जातले, हे करतले समज। दिशांत परब प्रुडंटा खातीर। आतां पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो खबरो। सादीर कल्चरल असोसिएशनाच्या ब्राविया बहुभाषिक नाट्य महोत्सवाचें ज्येश्ठ कलाकार उषा गुप्तेन कला अकादमीत उक्तावण केलें। ह्या महोत्सवांत 5 नाटकां जातलीं। माझ्या सारख्या तिरायताला देखील पावणार नाही। म्हणजे बघा, आपले पतिराज कमवणार किती। कोणाचा रे पतिराज म्हणतोस? त्या धैर्यधराशी मी थोडीच लग्न लावणार आहे। हे बघ अक्का, आजच सकाळी बाबांना मी जे सांगितलं ना ते तुला पुन्हा सांगते। धनी मी पती बरीन कशी या धना, धनी मी पती बरीन कशी या धना, धनी मी पती बरीन कशी या धना, पती जरी या धननी धन सममानी, पती जरी या धननी धन सममानी। पाळोलेच्या आर्ट रिसॉर्ट गॅलरीत 14 जानेवारीच्यान मिनी प्रिंट शो 2014 हे प्रदर्शन सुरू जातलें। 15 दीस चलपी ह्या प्रदर्शनात 61 कलाकारांच्यो कलाकृती मांडटले। We are going to have a big event in art. It is called a mini print show.
2014, which will be held in Palolem. And I think it is one of the show in India, one of the biggest show which is under the banner of Mini Print Show. I think we Goans should be proud about it. And what I'm requesting to your media is that I like to maximum people who knows about art and knows about print media, mini print. I think they should witness this show. म्हापशेंच्या ज्ञानप्रसारक कॉलेजीच्या व्यवस्थापन विभागान कला अकादमीत 3 दिसांचे कला प्रदर्शन आयोजित केला. The art exhibition which we are having at Kala Academy on 17th, 18th and 19th January. The objective of this exhibition is one, to give an opportunity to the students to demonstrate their talent and make people aware about the students' talent in the art field. Along with this, to promote the art as well. Along with the students' artifacts, we have invited various artists from Goa to display their exhibits, their artifacts in the exhibition. Bureau Report, Prudent. इतल्यानी खबराचित्र हांगा सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.